सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज हांगा आमी जमलेले आसा म्युनिसिपालिटी। आयज आमच्या म्युनिसिपालिटीचो चेअरमॅन, तशेंच आमच्या गियामोपा गांवचो सरपंच, तशेंच सगळे आमच्या गव्हर्मेंटाचे ऑथरायट आयज हांगासर जमलेले आसा। आनी आयज आमच्या ह्यो सर्वे करपाक आयज आमच्या येयल्ले आसा। आमच्या टावन हॉल जे पळय आयज आमकां खऱ्यांनीच गरज आसा। कितली वर्सां जाली आमचे टावन हे आमच्या एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग ही खूब वर्सां जाली। ही बिल्डींग खंय तरी आमकां न्यू जाय आसली, जाल्यार आयज हे आमच्या बऱ्यान बरें आमकां काम करून दिता म्हणून सांगलेलें आसा। आमच्या डायनेमीक सीएम हेणी आयज आमकां सांगलेलें आहा कित्याक तुमच्या हे हांगासर न्यू बिल्डींग ही करपाक लागून तेणी आयज परमिशन दिल्लें आसा। आनी तेंच्यांनी आयज सर्वेराक हें करून ते सर्वे बी हें जातलो। हेज्या फुडें ही बिल्डींग हांगासर आमकां पेडण्यान बऱ्यान बरी जावन मेळटली, कित्याक जी बिल्डींग आयज खूब त्या बिल्डींगेक खूब वर्सां जाली। म्हाका दिसता ती खूब वर्सां आयज ती बिल्डींगे लिकेजूय जाता, कित्याक आयज त्या बिल्डींगे लिफ्टूय ना, जाल्यार लोकांक रजिस्टर ऑफिस थंयसर वयर वचपाक खूब त्रास जाता। ताका लागून एज फास्ट ते प्रपोजल मांडून आयज आमकां सीएमान बरो हेल्प केल्लो आसा। आनी ही बिल्डींग आमी एज फास्ट करून एज फास्ट हे आमच्या फावंडेशन स्टोन आमी करपाचो विचार केल्लो आसा। आनी हे करून हांव दाखयतलो। आनी जी पळय आयज ऑलरेडी आतां सांगलेलें आसा जे टावन हॉलूय बी आतां एज फास्ट तेय बी काम हांगासर आतां स्टार्ट जातलें एज फास्ट, कित्याक ऑलरेडी आमकां सीएमान ते बी प्रपोजल आमकां फॉरवर्ड केल्ले आसा। आनी तेणी सांगलेलें हे बी तुजें हे काम करून दिता म्हणून सांगलेलें आसा। अशे बरे बरे प्रकल्प तेणी आमकां प्रॉमीस केल्ले आनी करून दाखयल्ले आसा। आनी म्हाका दिसता अशेंच तेजें लक्ष आमच्या पेडणेचेर आसचें आनी अशेंच काम म्हाका करपाक खूब उमेद दिसता। जे पळय आतां न्यू प्रोजेक्ट आतां पेडण्यान घडटा, अशे हे तरी न्यू हे प्रोजेक्ट जाले जाल्यार आमच्या सगळ्या पब्लिकाक खूब बेनिफीट जातले। ताका लागून इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। देव बरें। नमस्कार। आयज हांगा उपस्थित आसलेले आमचे पेडणे भागाचे आमदार तथा गोवा हस्तकला महामंडळाचे चेअरमॅन श्री प्रवीणभाई आर्लेकर, तसेच आमचे एई जेई बाकी सगळे आमचो उगवे तामोशे सरपंच सुबोध महाले, तसेच बाकी सगळे जमिल्ले भावान भयणान आयज हांगा उपस्थिती आमी लायल्या की आमचो जो मेन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग आहा, हे बिल्डिंगेची जी आमची म्हणजे फाटल्या दिसांनी हें जाल्ली की ती सामकी कोलॅप्स जावपाचे हेचेर आहा, की ती डेंजरस हेतून येयल्ली आहा गव्हर्मेंटाच्या हितून। ताका लागून आमच्या आमदारान इनिशिएटीव घेवन हांगासर एक न्यू बिल्डींग बांदपाक लागून एक आतां इन्स्पेक्शन केल्लें आहा। तेचो ऑलरेडी फॉर्मेलिटी तेणी केल्ली आहा, पूण आतां जे बेगींतल्या बेगीन जावची अशें तेंची एक हें आहा म्हणून ते इनिशिएटीव घेवन हांगासर येयल्ले आहा। तेच प्रमाणे जे आमचे गेस्ट हाऊस आहा तेच्या फाटल्यान हो मोठ्यांतलो मोठो प्रोजेक्ट जो आमकां खरोच पेडणे खातीर जावो आसलो, की फाटल्या दिसांनी अफवा जाताली की हांगासरले सगळे जे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जी बिल्डींग आहा म्हणजे मामलेदार कलेक्टर हे सगळे तुय्यान व्हरता म्हणून, पूण ते आयज न जाता आयज आमदारान बऱ्यांतलो बरें इनिशिएटीव घेवन ते पेडण्यानच राखचे अशें आमी तांकां प्रपोज केले। ते आयज त्या उतरार पात्र ठरोवन तेंच्यांनी हे आपल्या हितून एक बऱ्यांतलो बरो उपक्रम करून तेणी घेतलेलो आसा। आयज जर आमचे हांगासर बरेंतले बरी ही जर बिल्डींग जाली जाल्यार एक पेडण्यान नवी सुदारणा ही आमकां दिसून येतली। आनी त्याच प्रमाणे आमचो हांगासर जे आमी उबे आहा हांगासर एक नवो प्रोजेक्ट आमच्या म्युनिसिपालिटी अंडर म्हणजे आमी पयरूच आमच्या आमदाराक GSIDCन एक घेवपाक लायला, जो बरोतलो बरो प्रोजेक्ट हो व्हडलो टावन हॉल हो सादारण ना म्हटल्यार 50 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा। तो आमदारान आमच्या बेगींतल्या बेगीन करून दिवचो। थँक्यू।